काल बजेट प्रेजेंट केल्लें आसा भारताचें आनी निराशेची गोश्ट म्हळ्यार म्हणजे एक वायट दिसलें आमकां. तातूंत गोंयांक कांयच ना. आमी फूल आयकली तिजी स्पीच, स्टडी केलें जाल्यार गोंयांक दुसऱ्या स्टेटी भितर आमकां कांयच कन्सिडर करूंक ना. आनी वायट दिसता कित्याक तुमकां सगल्यांक खबर आसतली की प्री बजट मिटींग आशिल्ली हांगा आनी आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर सावंत आयिल्लो. ताका आमी म्हणटा बकेट लिस्ट ऑफ विशीज, तें घेवन आयिल्लो आनी मे बी ताणें दिलां आसतलें गोंयांक आमकां हें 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 सगळें जाय म्हूण. आमचें कांयच कन्सिडर करूंक ना. डबल इंजीन सरकार म्हणटा, एटलिस्ट कितें तरी गोंया पासून दिवंक जाय आशिल्लें. आमी पयलें बाबा एडुकेशन सेक्टर आसा, अग्रीकल्चर सेक्टर आसा, मायनींग आसा, so many. Tourism is the only surviving आतां मोड फॉर गोवा. कांयच करूंक ना. आनी दुसरें म्हळ्यार आमी चवकशी केली, why this step motherly treatment for Goa? आमकां जें आयकूंक येता हांगा की ते सांगता तांणी खंय फाटले कितले वर्सां भारताच्या सरकारान गोंयांक खंय खुबशे इन्सेंटीव दिल्या, ग्रांट्स दिल्या, पयशे दिल्या, but there has been a misuse. आनी CAG report, Controller Auditor General report हेंच सांगता की there has been misuse of funds in Goa. आतां हाच्या बॅकड्रॉपान म्हाका एक लेटर आयिल्ली Minister of State for Finance on 25 October 2024 आन आनी ताणें डिटेलान दिल्लें आसा की 2014, 2015 तेन्नाच्यान जितले पयशे गोंयच्या सरकाराक दिल्या up till 24-25 की that was enough of funds for the government of Goa to look after the finances. So म्हाका दिसता भारताच्या सरकाराक हांगा खंय तरी they are convinced की गोंयचो सरकार मिसयूज करता फंड. आमी पळय म्हणटाले गोंया सदां इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार, मिसयूज ऑफ फंड्स, सगळे पयशे खंय तरी वेतात, भायर वेतात, नॉर्वे वेतात आनी कुवेट वेतात आनी खंय तरी मिनिस्टर आपणाचें डेलिगेशन घेवन वेतात फोल्गां मारपाक. आमी म्हणटा पळय ते गोंयांत तसलें, मे बी त्या खातीर पयशे दिना आसतले. So it is a sad thing. दुसरें म्हळ्यार आमी म्हणटा आमकां दिवना, बट जेन्ना भारताचो सरकार गोंयच्या सरकाराक सांगता आमकां जमीन जाय, जावं ती आयआयटी, जावं ती नावशी मरिना, जावं ती संजीवनी फॅक्टरी, जावं एमपीए, एमपीटी आशिल्ली ती एमपीए केल्या, त्योय जमनी गेल्यो. सो अश्यो खुबश्यो आमच्यो जमनी डबल ट्रॅकिंग काडून काडून आमचो गोंयचो सरकार आमकां विचारनासतना, लोकांक विचारनासतना जमनी दिता तांकां. म्हण आमी त्यो फकत दिवपाचें, कांय येवपाचें ना. हें गोंयच्या सरकाराचेर फूल हांव ब्लेम घालता की मिसमॅनेजमेंट आनी हो भारताचो सरकार दिल्ली तांकां पातयेना. ननदलेस हांव आमच्या गोंयच्या लोकांक प्रॉमीस करता, वचन दिता की आमचे कडेन कितें जाता तें तुमी म्हाका दिल्ली धाडला पार्लमेंटात, तुमचो जो आवाज आसा, डिमांड आसा, तो तरेतरे सायडीन हांव रेज करतलो. आतां डिमांड फॉर ग्रांट्स आसतलो डिफरंट मिनिस्ट्रीज, थंय आमी कशें ट्राय करून आमचे डिमांड तांचे फुडल्यान मांडटले. This is my promise. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा.